तुमी जमीन गेली म्हणटा तुमची, तुमकां जमनीचे हेजेर तुमकां जॉबाचे बीन काय अश्योरन्स? ना दिले करता, तुमकां जॉब दिता, हे दिता, ते दिता. आजुनय आमचे कडेन जॉबच मेळना न्हू आमच्या भुरग्यांक. पण तुमच्या आमदारा कडेन उलयले तुमी? आमदारा कडेन उलयले हांवें. आमदाराक लायटीक लागून कितलोसो फाटल्यान लागलो. आमदार येत ना हयसर. तर निवडान येसर काय सांगता, हे कामां करूया आनी त्या काम करूया म्हणून. मागीर खंय कोण येत? हे पळय, आतां फटू हाडला तो पांय दवरल्या न्हू, विचारता गरीब लोकांक कसो तुमच्या घरान चलन जाता, तो तो विचारना. आतां जे आमदार आसात तांणी निवडून येवच्या पयलीं सांगलेले की ट्रेनींग दितले, जेन्ना हांगा मोपा येवपाचें आहा कितें ट्रेनींग दितले आनी कोणी दिवंक कांयच, कोणी दिवंक ना, कांयच ना कोणी दिवंक. तुमकां कितें आयकपाक आयलां अशें ट्रेनींग दिवन कामाक लायल्या? ना ना ना, तशें कांयच करूंक ना. तुमच्या आमदाराक किंवा हांगासरल्या स्थानीक आमदाराचे 10 पैकी कितले मार्क दितले तुमी? मार्क्स जर दिवपाचे जाले, 10 पैकी कितले मार्क्स दितले? झिरो. झिरो. तुमी कितले दितले? तय झिरो आसतले न्हू. सध्या आनी खूब काम करपाचें आसा तशें जाल्यार. करूंक ना कितें, केलें कितें? चाराण्याचेंय काम करूंक ना कसलें.